गजाल आयकूंक आयली काना की डॉक्टर चेतन भटिकराचें डेथ जाली आहा म्हणून. हय तुमची कितें वृत्ती? खरें सांगपाचें म्हणल्यार राती म्हाका मध्यराती जेन्ना फोन आयलो तेचे बरोबर जो सुशांत म्हूण आशिल्लो त्याचो आयलो, सागर जावडेकराचो आयलो, खूब जाणांचे आयले की अशें अशें घडलां. खरेंच इट इज अ शॉकींग न्यूज टू मी. आमकां खरेंच शॉकींग न्यूज ती, कारण अशें मरण येतलें म्हणून एक्सपेक्ट नाशिल्लें. कारण ताणें आपलें जिवन जें आसा तें सगळें लोकसेवे खातीरूच ताणें समर्पीत केल्लें म्हणलें जाता. गेले 7-8 वर्सां तो समाज सेवेक इतलो बुडून गेल्लो भुरगो. हांव ताका भुरगो म्हणटा, राजकारणी म्हणना, कारण राजकारणांत येवं नाशिल्लो तो समाज सेवेचूच आशिल्लो एज अ डॉक्टर कितें, आनी राजकारणांत येवन ती सेवा फुडें व्हरपाक ताचो प्रयत्न आशिल्लो. पूण प्रत्येक कडेन खंय फुडें सरतलो अडखळे आसता, तातूंतल्यान तो मार्ग काडटालो. मगो पक्षाच्या बरोबर तो आशिल्लो. मगो पक्षाचो फोंड्यां ताणें मगो पक्षाच्या नांवार भरपूर काम केलां, कार्यकर्ते जोडल्या आनी आपलें संपूर्ण लायफ जें आसा तुका सांगता हांव की ताणें ह्या समाजा खातीर फोंडेच्या किंवा फोंडा तालुक्यांतल्या समाजा खातीर ताणें वावुरलो. तो ताणें स्वता अशें आपलें कांय करूं ना, दोतोरचो पेशा सोडून हें खूब म्हत्वाचें आशिल्लें. आनी त्या खातीर आमकां एकदम मोठो शॉक आज सगळ्यांक लागला. आनी म्हाका दिसता हें जें लुकसाण आसा तें भरपाक खूब जें लोकांचें लुकसाण जालां, लोकांचो जो रात दीस पावतालो तें लुकसाण भरपा खातीर व्हेरी टफ ताका मनीस मेळपाक. तरी पूण तेच्या आत्म्याक हांव शांती लाभो अशें म्हणटा. तेच्या फॅमिलीच्या दुख्खाक आमी सहभागी आसा, आमचें कुटुंब सहभागी आहा. पूण अशें कोणा कडेन जावचें न्ही, कारण म्हाका जेन्ना कळ्ळां तेन्ना तो लघवी खातीर रातचो 1 सुमार 12:30 हांगच्यान येतना खंयच्यान दांडेलीच्यान गोंयां येतालो आनी ताका लघवी जाली. लघवी खातीर तो भायर उतरलो. ताका सांगिल्लें सुशांतान की तूं उतरूं नाका, आमी खंय तरी धाब्यार वचून जेवण घेवया आनी फुडें या. ती लघवी तो उतरलो पळय, लघवी करतना ताचो फोन पडलो आनी फोन पडल्या कारणान सकयल, आनी तो मातसो घसरून सकयल पडलो आनी सकयल फोन पडल्या कारणान ताणें सकयल मातसो गेलो आनी हात घातलो फोन काडपाक. आनी तेन्ना ताणें सुशांतान सांगल्या प्रमाणे तेन्ना ताका आपल्याक एक चाबलें म्हणपाक लागलो, या न्हय अशें म्हणून तो गाडयेक बसपाक आयलो. तेन्ना थंयच्यान ताका तें विश चडलें. जें विश चडलें तें खूब कडक विश आशिल्लें. म्हाका दिसता तें बऱ्या सापाचें कडक किंवा कोपरा सारकें आसतलें. इन बिटवीन ताका हेल्थ सेंटर बी काय हेल्थ थंयच्यान येवपाक ताणें ट्राय केली येवपाक. तो पयलीं धारवांडा रावलो, मागीर उजगांव आयलो, पूण तो पर्यंत तो बेशुद्ध पडिल्लो अशें तो म्हणटा. निळो पडिल्लो, काळो निळो आनी बेशुद्ध पडिल्लो. फॉल पे तशें कांय ना न्ही, फॉल प्ले आसूं शकता कितें. फॉल पे कांय इल्ली सुद्दां फॉल पे हेतून ना. ताणें सांगल्या प्रमाणे इट इज टोटली अ स्नेक बायट. मध्यरातीचे 12:01 सुमार पण हो चाबलो तो इन्सिडेंट खंय वयर घाटाक अनमोल घाटाक अनमोल घाटार ते मदींच. आनी कोण कंपनी करताले ताका? एपो सुशांत ओके. हो दिसता कळ्ळें न्ही. फॉल पे कांयच ना, कसलीच ना. आमचे बरोबर तो सातत्यान सगळ्या कार्यात आसतालो, कामात आसतालो. फक्त ह्या फावटी तो काँग्रेसीच्या तिकिट्यार गेल्लो, तो आमचे पसून मातसो पयस राविल्लो. पूण आमचें जें रिलेशन आशिल्लें, फॅमिली रिलेशन आनी एक फ्रेंड म्हणून ते सातत्यान आसताले. हांगाय येतालो, पयर सुद्दां हांगाय निवळ येतालो शुक्रारा. ना, तेणी पिटिशन फायल केल्ली पळय ते आजूच हाका सुप्रीम कोर्टाक हियरिंगा आहा पळय, बाय इलेक्शना खातीर. तशें कांय ना. दॅट इज सेपरेट, दीस इज सेपरेट. म्हाका जी न्यूज मेळ्ळ्या तेंचे कडल्यान, तो तेजे बरोबर आशिल्लो तेजे कडल्यान, इट इज टोटल स्नेक बायट. कळ्ळें न्ही. आनी तशेंच प्रत्येकान म्हाका तशेंच सांगलें. आनी तेजे बरोबर सुशांत आशिल्लो न्ही. कितें हातूंत राजकारण ना आनी खंयचो हें ना, कसलेच फोन प्ले ना. हें हांव तुका सांगूं शकता. ताचें नशिबांत जें आशिल्लें
तें जालें पूण ताणें एकूच वायट दिसता की लोकां खातीर तो वावुरतालो आनीक अकाली त्यांचे I can't talk. I जे can't talk. भाटीकाराले सध्याचे कार्यकर्ते आसा ते सध्या म्हणटा सामके डिस्ट्रेस जाल्ले डिस्ट्रेस जाल्ले आसा तांकां कितें तुमी सांगू हांव सगळ्या कार्यकर्ते म्हणजे चडशे एमनीचेच आशिल्ले त्याचे आशिल्ले हांव तांकां आव्हान करता सद्दां शांतता बाळगा त्याच्या आत्म्याक शांतती लाभो अशें देवा कडेन मागा आनीक त्यांच्या खातीर आधार म्हणून आमी सदांच त्याय कार्यकर्त्यां खातीर सगळ्या खातीर आधार म्हणून आमी आसतले हें हांव मुद्दाम तांकां आव्हान सांगता हांव तांकां उलो मारता की शांततेन रावया कितें त्याची फळी भाटीकारान जी फळी निर्माण जाल्या ती भरपाचो आमी निश्चितूच आमी प्रयत्न करतले आनी त्याचें काम जें आसा तें फुडें व्हरपाचें प्रयत्न जातले